हांगसरले 13 चेंबर्स आहा, 13 चेंबर चेंज करून ते आमी चेंज करतले. तशेंच हांगा जी पायपलायन आहा मातयेची ती चेंज जातली. आयज मांगूर वॉर्ड नंबर 17 ह्या भागांत आमी सिवेज लायन इम्प्रुवमेंट ह्या हितून आयज सगळे हांगा जमिल्ले आसा. म्हाका सांगतना आनंद जाता की हो प्रोजेक्ट 8.5 लाख रुपयाचो आसतनाच 110 मिटराची PVC रनिंग पायपलायन हांगा बसतली. तशेंच 13 चेंबर हांगा जे डिटोरेट जाल्ले चेंबर आहा ते बसतले, ते जातले. हांगसर ना म्हटल्यार भरपूरशे प्रॉब्लम्स आसलेले जी इतकी वर्सां कोणी मनार घेवंक ना. पूण आयज जेन्ना BJP सरकार अंत्योदय तत्व ह्या तत्वाचेर चलता आसतना बारीक मनशांतल्या बारीक मनशां पर्यंत कशें पावप, म्हाका दिसता ह्यो तेजो एक भाग म्हणपा जाता. कित्याक जशें दादीन सांगलें डेव्हलपमेंट आनी हेर कांय चालूच आहा, पूण ह्या भागांत गरीब लोक रावता, हेंचे धाकटे प्रॉब्लम आहा आनी त्या धाकट्या प्रॉब्लम्सा पर्यंत पावपाचो आयज खंय तरी दाजीन ह्यो प्रयत्न केल्लो आहा. आनी बरें दिसता की हे सगळे चेंबर्स आनी ही सगळी पायपलायन्स जी आहा ती पयलीं खंय तरी ओल्ड आहा आनी ती चिनी मातयेची आसल्या कारणान हुनीर आनी हे ते करून ते सगळे चोक जातात आनी तो ओवरफ्लो जाता. आयज दाजीचें काम प्रत्येक वॉर्डान पावला. आयज हांव स्पेसिफिकली वॉर्ड 17चेच उलयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या 3 म्हयन्या भितरले हे 4थें इनॉग्रेशन आमी आयज करता. जशें गिरीशान सांगलें नाल्लाचो भाव वाडला, तशेंच म्हाका दिसता मिठाई खाताना मिठाईचेय भाव वाडले आसतले. दाजीचें काम आयज इतकें निवळ आनी इतकें प्रोग्रेसीव आहा की दाजी MLAचेच काम न्ही तर म्हाका दिसता तो कावन्सिलर लेवला पर्यंत पावोन सुद्दां प्रत्येक वॉर्डान आयज पावत आहा. आयज म्हाका सांगपाक बरें दिसता आमची BJP सरकारची डबल इंजीन सरकार प्रत्येक मनशा पर्यंत पावता. तो घरातलो एक जाणटो सिनियर पेन्शन घेता आसत किंवा बायल गृह आधार घेता आसत किंवा चेडो कितें मुद्रा नाल्यार एज्युकेशन लोन घेता आसत किंवा एक चेडू लाडली लक्ष्मी नाल्यार आनी कसले हेर स्किम्स घेता आसत. आमचो BJP सरकार प्रत्येक मनशा खातीर, प्रत्येक घरा खातीर, प्रत्येक वॉर्डा खातीर आयज पावता. हे आयकतना आनी स्वता दोळ्यान पळयतना खूब आनंद जाता. धन्यवाद. आयज आमी मंगळूर वाठारांत सिवेज लायनीचें काम चालू केल्लें आसा. सगळ्यान पयलीं हांव आमचे आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे वॉर्ड नंबर 17 4थें काम तेणें स्टार्ट केल्लें आसा आनी खरेंच हे वॉर्ड नंबर 17 तेकून म्हाजो वॉर्ड नंबर 18 आसा आनी 17-18 ही जी सिवेज आहा पळय न्हू काम तें चालू केल्लें आसा. हांव पळयतालो कित्याक हांव हांगा येताना आमच्या एरियाचे लोक आहा 17 लोकांचे वॉर्डाचे लोक आहा जे दिसान दीस कमी नासतले कित्याक सिवेज लायन ते हे जावन चॉकअप जावन ओवरफ्लो जावन लोकांच्या घरांनी वयताले आनी पावसा टायमार तरी खूब ते प्रॉब्लम जाताले. पावस व्हडलो येवन ते आख्खे ओवरफ्लो जावन सगळ्यांच्या घरांनी पावताले. सो हे एक व्हडलें काम आसा आयज आमच्या आमदारान हातीन घेतलेलें आसा आनी म्हणून सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. तशेंच हांगा व्हडलें एक प्रॉब्लम आसलेले ते उदकाचे प्रॉब्लम आसलेले. सो हांगा उदक कशें रातचे 2-3 हांगा येताले आनी आमकां आमच्या हांगाच्या लोकांक रातचे 2 उठोन एक नाल्यार 2 वरांनी उदक सोडटाले म्हूण ते व्हडलें मेजर काम आसलें. आनी आमचे आख्खे जे रेसिडेंट्स आहा हांगा लोकां रावपी तेमी आमच्या आमदाराक रिक्वेस्ट केली आनी आमच्या आमदारान जशें एक ते सरान सांगलें की एक नेवीची NOC जाय आसलेली पेशंट. सो ते सुद्दां सरान घेतलेली आसा आनी हांगा जे मेन उदकाचे जे प्रॉब्लम आसले ते आतां वेवस्थीत जाल्लेले आसा आनी सगळ्यांक बऱ्या भशेन उदक येता घरान. आज मंगळूर ह्या भागात आमी सिवरेजीची कनेक्टिविटी इम्प्रूव करपा खातीर हांगा एक काम स्टार्ट केलां. अरावंड 13 चेंबर्स जे आसा ते 13 चेंबर्स आमी रिपेर करता, सारके करता परत एकदा. आनी जी लायन आशिल्ली पयलीं चिनी मातयेची आशिल्ली ती म्हणजे खूब वर्सांची आशिल्ली कारण ती खंय कडेन पोकळ जाल्ल्या कारणान उदक सिपेज जाता, लोकांच्या घरांनी वता, सिवरेज भायर येता, ओवरफ्लो जाता, हे सगळे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले. सो आज ती हे काम स्टार्ट करता आनी हे काम केल्ल्या कारणान सिवरेज ओवरफ्लो जी जाताली आमी नवो PVCचो पायपूय घालता व्हडल्या डायाचो. सो ही सगळी कामां जातकूच म्हाका दिसता हांगच्या ज्या एरियान जे ओवरफ्लोईंग नाल्यार बाकीचे सगळे
चॉकअप जाताले तो ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातले, सिवरेज घरान वताली ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातले आनी हे करता करता म्हणजे मांगरा भितरली सिवरेज कनेक्टिविटी आनी स्ट्रॉंग करपाची हो एक प्रयत्न आसा. हाजे पयलीं हे जावं नाशिल्लें. आमी तुमी पळयलें की भायली लायन आमी टोटल चेंज केल्ली आसा. आज ही करता पयर आमी उदकाचे हांगा प्रॉब्लेम्स आशिल्ले ताज्या खातीर नेवल ऑथॉरिटीजा कडेन उलोवन म्हणजे इतली वर्सां नेवी परमिशन दिनाशिल्ली तांचे भितर एक कनेक्शन मारपा खातीर तेंय आमी तांकां कन्विन्स करून तेंय कनेक्शन घेतलें. आज उदकाचो प्रॉब्लेमूय हांगा सॉल्व जालो. सो ओवरऑल वास्को भितर एक डेव्हलपमेंट सगळ्या वॉर्डांनी चालू आसा. कालूच आमी नॉनमॉन त्या भाटान थ्रू एमएलए फंड तातूंतल्यान आमी थंय पेवर्जाचें काम स्टार्ट केलां. सो एवरी डे खंय नाल्यार खंय आमची कामां स्टार्ट आसा आनी फुडल्या काळान म्हाका दिसता आनीय कामां जातली. आतां हो रस्तो आमी फोडला सो तो रस्त्याचो जो रोड कॉन्ट्रॅक्टर आसा तोय बी फायनलायज जाला, ताजो टेंडरूय जाला, ताजी वर्क ऑर्डरूय दिल्या. आमी राविल्ले ते फक्त ते रिपेर जावपा खातीर. आतां रिपेर जातकूच ताजे रस्त्याचें काम हॉट मिक्सिंग स्टार्ट जातलें. सो हांगच्यान हिरालाल ठक्कर पर्यंत हो सगळो रस्तो ह्या दिसांनी म्हणजे ते तांचे मातशे बसपाक रावल्या ते. सो ते जालें की तेंय काबार जातलें. आमचे वास्को जे केबलान फोडिल्ले रस्ते आशिल्ले ते आमी देंवपाक राविल्ले. आमी मुद्दम ते धूळ जावची म्हणून रावूं नाशिल्ले. ते एक एकदां काम करतकूच ताजेर रबल घालतकूच ते देंवपाक रावपाक जाय आनी देंवतकूच मागीर हॉटमिक्स घालचो पडटा. सो तेंय काम आज सुरू जालां आनी अशें करून वास्को भितर खंय खंय जाय आशिल्ले गरज ही धाकटी धाकटी गल्ली आसा हांगा गरज आशिल्ले थंय आमी कॉन्सन्ट्रेट करता. व्हडले आमी रस्ते करता, व्हडले आमी कॉम्प्लेक्सीस करता, बाकीच्योय सगळ्यो गोश्टी करता. पूण जंय जो एक धाकटे समाजातले गरीब समाजातले लोक हांगा रावतात ह्या भागांत तांकांय भितर सुविधा दिवपाची सरकारा कडल्यान आमी प्रयत्न करता आनी त्या अंतर्गतूच आज हे काम आसा. नमस्कार. जशें आतां दाजी सरान सांगलें तशें सिद्धार्थ हेणी सांगलें की आतां ह्या वॉर्डान आमच्या 17 वॉर्डान हालींच ना म्हटल्यार खूब कामां जाल्या, खूब. जे खरें म्हटल्यार आतां हे जे सिवरेज लायन जाल्या ही पयलीं ना म्हटल्यार तेन्ना आमी हें केल्लें तेन्ना ना 17-18 वर्सां जालीं सिवरेज. पूण आतां हे खंय तरी लायनीचे न्यू उदरगत जाता. तेच्या परस दाजी सराक हांव देवाच्यान काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे सगळे आतां सिवरेज लायन हॉट मिक्सिंग हे आतां काम जे जाल्लेल्या जावपाच्या आनी तेजेच खातीर हांव त्या दाजी सराक खरें काळजाच्यान देव बरें म्हणटा. थँक्यू. लक्ष्मी आहे ना फोटो